Present attendance as a quorum to transact all the agenda as per the ordinary Gram Sabha meeting notice reference number VP Chennai 2024-25-2064-8833-2025. The ordinary Gram Sabha meeting chaired by the Sarpanch Shri Sandesh Shirodkar and Chairperson welcome all the Gram Sabha members. One then suppose quorum present asa no सांगा पण ते सोहळ्यात धांग टायमिंग दिला न्हू मिटिंगेचो न्ही तूं हेजें इंटरप्रिटेशन करता हें पंचायत आसतली कळ्ळें पंचायत आसतली तुमच्या कितें म्हणटलें जर ग्रामसभा जर घेवपाची आसा आनी ग्रामसभेक पिरियड ऑफ टाइम ते घे म्हणटा आमी कशें रेफ्यूज करतले ते कन्सर्न आमी रेफ्यूज कशें करतले आमकां काडचीच पडटलें नो इट इज युअर कन्सर्न तुमचें कन्सर्न प्रत्येक ग्राम हेजे पंचायतीचे बाबा तुम्ही रेझोल्युशन घ्या आणि धाडा ग्रामसभा रेझोल्युशन व्हॅलिड जातले थंय तेका पळोवंक जाय न्हू ते तुम्ही आमच्या नोटीस काडिना तीन दिसाचे 4 दिसाचो सर्क्युलर येता पयलीं आनी कार्ड म्हणटा ग्रामसभा टाइम दिलेलो प्रपोजल घालपाक एकूच दीस खंयचे प्रपोजल्स घालपाक एकूच दीस आफ्टर रिसिविंग द नोटीस ऑन फोन खंयची पण म्हाका फोनार घातला 15 मे काढला मगो ग्रामसभा की तेणे पोस्ट स्ट्रीट किती तारखेर केला केन्ना पोस्ट केला पंढुरंग हा पोस्ट कळला कितें पब्लिक नोटीस केला पब्लिक आम्ही नोटीस लायली नंतर त्याला आयतारसा नोटीस लायली ते आसा आय हॅव मागीर ताका सोमारा मांडे दिला म्हाका ठीक केले म्हटल्यार 15 तारखेची 15 तारखेला लायली ना आयतार संडे न्ही रे 15 तारखेची 15 तारखेला लायली काय कितक्या दिसांनी लायली 16 तारीख सारखी 16 तारखेला लायली जर तुवें 16 तारखेला लायली कळ्ळें न्ही जाल्यार जे कोण आमचे जे मेन कोण आसा न्ही ते प्रपोजल घालचे नाशिल्ले सेकंड आमी राव तेन्ना मातशें गडबड करूं नाका तेका सारकें लक्षांत हाडून दिता घालचे नासले तुवें ती नोटीस जस्ट एक दीस आदी लायला म्हणून तेन्ना म्हणटा म्हाका एक दीस मेळा म्हणून हें करपाक प्रपोजल दिवपाक पर्सनल फोनाचेर म्हाका नोटीस मागीर पावूंक ना त्याला पर्सनल घातला पण आमकां कशी ना बरें ते फाटले ते ग्रामसभेचे राव बाबाय 15,000 20 to 15,000 15,000 कळ्ळें न्ही हे कितें म्हणटा एनी स्टेट पंचायत राज एक्ट स्पेसिफाय द मिनिमम कोरम रिक्वायरमेंट फॉर Gram Sabha meeting such as 1/10 of the total member of the fixed number. If this minimum number is present, the meeting can be proceed. Maka to sana. Can we proceed within 15 minutes of time? Huh? Can we 15 minutes proceed? of time no. You know, 1/10 of the total member. One thing suppose present असा न्हू सवाय लागून इंडिविजुअल डिसिजन असता लोकांचे तुम्ही आमकां पयले ग्रामसभा हा म्हणून आमच्या मेंबरांकूच नोटीस पावोंक ना एकल्या पासून हिंगा नोटीस पावोंक ना चर्चीन नोटीस पावोंक ना जाल्यार ग्रामसभा कोण घेतलो कहो आमकां पब्लिक नोटीस करून मारपाचें त्यो आमी मारता आसतो मारूंक ना Wait. Just a minute. Just a minute. म्हाका एक सांग तेका कितें म्हणटा पंढुरंग ग्रामसभा म्हणटा बरोबर गेल्या फावटी तुमी आतां स्पेशल ग्रामसभा घेतली मोबाईल धरलेला ना घेतली काय ना गेली ती जाली स्पेशल ग्रामसभा जाली तेन्ना ती तुमकां खबर आसा ची ग्रामसभा चिंतला आसलेली सो लोकांचे कितें कितें विशय मारला मेन विशय म्हणटा तो स्तंभ आनी दुसरो मेगा प्रोजेक्ट त्याचेर तुमकां कितें आयची ग्रामसभा बरी जाली म्हणजे चड जाणांचे प्रपोजल आसले त्या प्रपोजलाक तो आमचो स्तंभाच्या बाबतीन येयल्ले तशें आनी गार्बेज विशय जालो तो चडसो गार्बेजचो इशू जालो डिस्कशन जालें त्या बाबतीन आनी हांवें जें तिका सांगलें स्तंभ म्हणून येता म्हणून आतां पळय पेपराचेर न्यूज जाता तशें हांवें ग्राम पंचायतीचे मेंबर आसा तांकां इन्फॉर्म केलें की आमकां काय पंचायतीक काय ह्या बाबतीन काय येवंकूच ना म्हणून हाजेर डिस्कशन काय करून काय अर्थूच ना जेन्ना आतां पंचायतीक जर आमकां कितें येयल्लें जाल्यार आमकां तिका स्वता सांगला ज्या दिसा पंचायतीक आमी येतले तेन्ना स्पेशल हांव ग्रामसभा घेता तिका हांवें तिका आयज पंचायती निमतें डिक्लेअर केला पूण हेजेर इन्फॉर्मेशन करून डिस्कशन काय अर्थूच ना आमकां पंचायतीक इन्फॉर्मेशन कांयच ना हांव कशें डिस्कस करूंक शकता हेजे बाबतीन पूण हांवें तिका सांगला जेन्ना जर येतली जर आमकां बाबतीन कितें हांव डायरेक्ट स्पेशल ग्रामसभा घेतलो हेजे विशयाचेर ओके दुसरो विशय म्हणजे मेगा प्रोजेक्ट
ताजेर तुमकां कितें पळय आयज मेगा प्रोजेक्टाच्या बाबतींत तेंच्यांनी सांगलां की अमके अमके युनिट आमी तांकां सांगू जे प्रमाणे जे FIR आहा त्या प्रमाणे आमी जे कितें कायद्या प्रमाणे टॅक्निकल आमचे कडेन ना जे TCBसून येता जे हेल्थासून येता डिपार्टमेंट त्या प्रमाणे आमी हे करतले वचून की हांव तांकां त्यावेळी विचारलें आनी मेगा प्रोजेक्ट म्हणजे तुमी सांगा कितल्या विशयाचे म्हणजे कशें कितके युनिट आसपाक जाय तें म्हणून सांगलें तांकां तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा आमी तांकां त्या प्रमाणे सांगला आनी TCB धाडटले लेटर तांकां आणि तुमचेर असो खूप आरोप जालो की प्री मनसून काम तुमचें जालें ना म्हणून. हय पळय कशें आहा आमी फोर्टनायट मिटिंगेन डिस्कशन घेतलेलें आसा करेक्ट एकच पावसून बिगान पडलो आनी सगळ्या वडांचे जे उरलेले आहा तेंच्यांनी चालू आसा आमी सांगला फोर्टनायट मिटिंगेक आमी गेले मिटिंगेक आमी सांगलेलें की सो प्री मनसून काम चालू करचें म्हणून सांगलेलें आमच्या पंच मेंबरांनी सगळ्यांक काम झालं ना पळय थोड्या अजून वॉर्डा मेंबर चालू जाल्लो आसा आनी थोड्यान उरलेले पूण आतां तेणी काल ज्या दिसा पयलोच पावस पडटा आनी मातसो गार्बेजो भरपूर इश्यू येयलो कित्याक लागून रस्त्याचेर पडले आमकां नदरेक हाडले त्या प्रमाणे आमी मागीर लेबर घालून ते क्लियर करून घेतले मागीर बट गार्बेजीचो विशय पयलींच्यानूच असो आहा येस तर तेजेर कितें सोल्युशन करेक्ट आयज हांव तेंच सांगता गार्बेजो इश्यू हो मोठो इश्यू आसा हो सगळ्याकूच ना चिमणानूच न्हू पूण हो कशें ना फाल्यां पंचायतीक तुमी ब्लेम करूंक शकना पूण लोकांनी विशय करपाक जाता आमी स्टॉकवाल्यांक लागून नोटीसी काडली आतां कोणें जायते म्हणजे विशय आहा पूण हें कितें आपलें जे आतां जी आमची गार्बेज कमिटी आहा तिंकांय सांगला तुमी आमकां नदरेक हाडपाक जाय फायन मारपाक लागून तुमी सांगपाक जाय तुमी अवेरनसूय करपाक जाय जे बाबतींत पूण अवेरनस लागून केलें पूण लोकांनी विचार करपाक जायना की हो गार्बेज सदांच पंच मेंबराक सरपंचाक पंचायतीक तुमी ब्लेम करूंक शकना आपल्याचे सायडी हाडटा आपल्या सायडी करता आनी थंय उडयता आनी जे चडशे आसा पळय ते डोर टू डोर कलेक्शन जाता आमचो आनी लास्टूच मिटिंगे आमी फोर्टनायट मिटिंगे आमी कॉन्ट्रॅक्टराक आपोवन सगळे पंच मेंबरांनी डिस्कशन केल्लें ताका सांगलें जे ब्लॅक स्पॉट आसा ते पयलीं करपाक जाय कित्याक लोकांक आयज मेन इश्यू व्हडलो गार्बेज आयज जे तुमी पयलें आसलो ग्रामसभेक चड मोठो अशें काय डिस्कशन बरें जालें सगळें फकत गार्बेज इश्यूचेरूच जाला मागीर ताका आतां सोल्युशन म्हणजे कशें सोल्युशन ताका तेंच फायन करून हाडलां आयज कितें जाता आतां रोखडीच हांव VDC मिटींग काडटलो आनी गार्बेज कमिटीची मिटींग काडटलो तेच्या विशयार डिस्कशन करपाकूच जाय म्हाका गार्बेज हो आमकां तुमी जाणा आसतलें आयज CM लोक कितको म्हणजे फूल गार्बेजा विशयाचेर भरपूर डिस्कशन करता त्या विशयाचेर लोकांक आमी रिक्वेस्ट करतलो आनी एकदां पोतून आमी वतले लोकां मदीं पावतले पाहिजे पूण प्रशासन स्थान जेन्ना सीएमान अनावन्स केलो तेन्ना तुमी MLAक बी विचारूं ना हय MLAक विचारलें हांवें CM कडेन डिस्कशन ह्या विशयाचेर केल्लें सांगलें म्हणजे पूण कशें आतां कसो म्हणजे हांवें CMाक पर्सनली ह्या बद्दल विचारलेलें पूण तेन्ना आमी म्हणजे हांवें सगळे आमचे MLA जावं जिल्हा जावं सगळे कितें बसून तेजेर डिस्कशन करतलो हो कसो प्रोग्राम कितें करता म्हाका कळपाक जाय हांव डायरेक्ट पंचायती ह्याचा मंडळ अध्यक्ष आसा त्या निमित्तान हांवें ते आयज म्हाका ग्रामसभेक आयज हो विशय येतलो म्हाका खबर आसलो म्हणून हांवें सराक सांगतलो असो CM सराक सांगलेलें की असो असो विशय आसा ते डिस्कशन करपाक जाय म्हणजे डिस्कशन करतलो ह्या विशयाचेर आयज ग्रामसभा आशिल्ली आनी कितें कितें डिस्कस जालें मेजर There were various proposals, but first of all, we were very upset because notices आमकां पावोंक ना ग्राम सभा हा म्हणून and that is why लोक कमी आसलो तर हांवें आतां एक रेजोल्युशन घेतलां की आमकां 7 दिसां पयलीं आमकां ह्या मेंबर्सांक एटलीस्ट WhatsApp मेसेजीस करून आमकां ते धाडचे म्हणून सेकंडली देर आर वेरियस इश्यूज हियर इन चिंबे and government is planning for big projects. And now there is fear and anxiety in the mind of the people that there is road widening. Why do we need road widening is the first question. We don't want to give these roads to the builder lobbies benefits. आमच्या गावांत आमकां एक विलेज लूक जाय आमकां एक जी सिटी लूक नाका विलेज ती विलेजूच तेन्ना आमी रिक्वेस्ट केले सरपंचाक की तुवें तुमच्या वाटेन ऑब्जेक्शन घाला म्हणून आणि आमच्या वाटेन एज अ VDC कन्वेनर ऑल्सो वी विल पुट द ऑब्जेक्शन सेईंग दॅट वी डोंट वॉन्ट रोड वायडनिंग बिकॉज मेनी ऑफ द हाऊसेस एन्स्ट्रल हाऊसेस their boundary walls will be all demolished and there will be more and more accidents going on here. ह्या खातीर आमी हो प्रपोजल घातलेला. सेकंडली आमकां मेगा प्रोजेक्ट्स नाका कित्याक आमची गार्बेज अजून पासून टॅकल जायना. देर इज अ मेनन्स ऑफ गार्बेज पीपल इतले आमी अवेरनेस प्रोग्राम करून इतले आमी तिंकां डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन सुद्दां जाता आसतना तोरी गार्बेज हाडून ब्लॅक स्पॉट्स क्रिएट करता आनी इतली फिल्दी जे धारवडकाराच्या कॉलनीचे ऑपोजीट 2 pits आर वीच बिलोंग्स टू द सालगांवकर्स. I have advised the sarpanch to send them a notice to keep a security there and rebuild the wall. The road is in a very dangerous condition. It is collapsed and there need to be a retaining wall for that road. कित्याक ती स्लोप जावन आसा साईबाबा टेम्पलाकडच्यान सकला येता ती स्लोप जावन आसा आनी ते स्लोपान ती गाडी खंयच्यानूच ते फोंडकुलान वचोंक शकता. देर इज नो प्रोविजन्स टू ब्लॉक दॅट. सो आय इन्सिस्टेड ऑन दॅट. Secondly,
we don't get proper water supply. Water is only 4 hours. And if this new constructions come, from where will they get the water? We will not get, because we don't get pressure only. Government say har ghar mein jal, but I don't think this is succeeding. The another thing is about the bore wells. 70 bore wells were found by the WRD officials along with me. Now these bore wells are not sealed yet, and on the day of sealing I get a message from the WRD saying that these bore wells are kept on hold. The sealing, and the excuse was given that the sealing technician is not available. Now from that day to today, it's 1 month. Still the sealing is not done. The water table is going down day by day. The wells are getting dried in spite of rains. I would suggest that there is a tank, water tank, a reservoir there, two there are. They can be easily given water, clean water can be provided to them. Now to my bad luck, I got the news that they don't have occupancy. I don't know how this is working. Without basic necessities, how can a person occupy the house? How can they stay in the house? Is my big question. Occupancy thing, all basic necessity na think occupancy diop na, and they have to rectify. They have to rectify this. And on top, घर जाईन माझ्यासारखे इतकी वर्ष माझे आवय बापूय मेलो. सावंत सरकार आमच्या गावात प्रशासन स्तंभ वाडूंक सोदता. जेन्ना आमी ऑलरेडी विरोध केल्लो आहा की आमचे मेगा प्रोजेक्ट्स नाका. प्रशासन स्तंभ जेन्ना 17 फ्लोर जेन्ना बिल्डींग येतल्यो तेन्ना ऑलरेडी आमचे जे प्रोजेक्ट्स आमचे जे पयले कंप्लेन जे आहा ते आमचे अजुनूय अदर जावंकूच ना, आनी तातूंत कोण इंट्रस्टूच घेयना. आमचे ज्यो पयलेचे कितें आमचे जे कंप्लेनी ज्यो आमी म्हटलेले आहा ते रिप्रेजेंटेशन आमचो एक तितूंतलो एक प्रश्न सुद्दां आमचो जो MLA आहा तेणें आमच्या असेंब्लीन एक सुद्दां मांडूंक ना, आनी तो हेज्या फुडें मांडपाचो ना. कित्याक आमी पळयता की जो डेवलपमेंट जो जाता तो तेज्या फॅमिलीक लागूनच जाता मोर ऑर लेस. आतां हे प्रशासन स्तंभ जेन्ना गव्हर्मेंटाचे सगळे आतां हे येतले आतां 17 फ्लोर, कित्याक तेज्या पयलीं जर सरकारान जर आमकां पयलो प्ले ग्रावंड दिलो, आमकां जर एक स्कूल बरे स्कॉल दिले, आमकां एक हेल्थ सेंटर दिलें, एक युनिटी हेल्थ दिलें, फुटबॉल ग्रावंड दिलें, तेज्या उपरांत तेंच्यांनी प्रशासन स्तंभ हाडल्या बीन आमकां कांय प्रॉब्लम ना. कित्याक पयलीं आमकां जे बेजीक एम्युनिटीज आमकां आतां इतलीं वर्सां जालीं आमी अवॉयड आमकां हें जाल्लें आसा. कित्याक आमचें तें आमकां हेज्या पासून आमकां वंचीत केल्लें आहा. सो तेन्ना सरकारा कडेन मागता की आमचे जे पयलीं आमचे जे बेजीक जे आहा पळय ते आमकां पयले लायव्हलीहूड आमचे नेसेसिटी आहा ते आमकां तेंच्यांनी प्रोवायड करचें. मागीर कितें जाय पळय तें करचें. तांकां कितें आहा तें मागीर आमचें कन्सिडरेशन आमचें प्रोपोज जाता तेन्ना आमी तेजो विचार करून आमी एका हयमुखी ना म्हणटले तेन्ना आमी आमचे व्यूज दितले धरून. I just want. Our Sarpanch was very positive on this, and he said that he will do this. And secondly, there were many things to be discussed about garbage, about water supply, about electricity. Frequent cutouts are there. So we the people of Chimbel, we don't have proper electricity in time, and it takes a very long time to repair it. Our engineer also is very good, but he cannot maintain this because the pre-monsoon works are not been done. The trimming of the branches is not done. Now I come to the heritage site. If you all could shoot that place of the heritage site, you will see for yourself how dangerous it is. There are dangerous trees which are posing danger to the commuters passing there. फाल्यां तर कोणाचेर एक झाड पडलें, I told the Sarpanch, the Panchayat will be responsible for the death of the person, because 2 years I am fighting to cut the dangerous trees. Forest has given permission, but the Providaria is not acting on this. आतां ते आश्रम आहले थिंगा, home for the aged, ते आतां is not fit for a human dwelling. आतां थिंगा आमी आयकलां त्याच हितून स्ट्रॉंग रूम येता म्हणून. कित्याक ते इफ इट इज नॉट फिट थिंगा कोण रावतले, कोण थिंगा गायड करतले, हे EVM मशीन इजी टू मॅनिपुलेट देम देर, बिकॉज ह्यो हिंगा कोण पावचो ना. आय डोंट नो वॉट इज गोइंग ऑन इन चिंबेल. Why do we need a strong room? We don't have a health center. What is Chimbel there? We don't have a health center. We don't have a proper market. We don't have football ground.
So after having no infrastructure for Chimbel people, why do we want that Prashashan Stam over here? Prashashan Stam is coming off 17. What is the FIR over there? It is really shocking to know that BJP Sarkar is only going for big projects. There are lots of projects coming up here in Chimbel. Why only Chimbel? Let the people live freely. We need basic necessities. If we don't have basic necessities, why we want this? We are not able to control our garbage. We are not able to control the water what we are getting. So many things that the drainages are not clean, the desilting is not done of the nallas. So many work is there. Concentrate on that. Give us good life. I would ask the CM, as our dynamic Sarpanch is one of your head of this constituency. It is very well you can coordinate with him and look into the matters of the people. That's my prayer. Thank you.